वार्डांतल्यान झेडपी इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट केल्ली आमची राधिका विजय पालयेकर हांच्या प्रचाराची आयज सुरवात केल्ली आसा आनी लोकांनी तांकां भरपूर मतां दिवन निवडून हाडचे अशें म्हणटा. सपोर्ट केलेलो आहा. फूल पंचायत झेडपी पयलींचो सुद्दां आमच्या बरोबर आहा आणि माजी पंच सुद्दां आमच्या बरोबर आहा. फूल गांव आमचो कोरगांव आमी राधिका पालयेकराक सपोर्ट करता आणि सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करपाचो आमी अशें आमी सगळ्यांनी. पयलीं हांव म्हज्या क्रिस्तांव भावा भयणीक आयज फेस्ताची तांकां परबी दिता. तशेंच आमचे हांगासर आयज सरपंच डेप्युटी आनी पंचायतीचे इतर पंच सदस्य तशेंच आमचे झेडपी श्री रंगनाथ कळशेकर सर हे सुद्दां आयज आमकां सपोर्ट करपाक हांगासर उपस्थित आसात आनी आमचो जो म्हाजें जें फुडलें विजन आसा तें आमी मॅनिफेस्टोर घातलेलें आसा. जी कॅन्डिडेट आमची राधिका पालयेकर आसा ती एक सुशिक्षीत आसा आणि लोकांच्या पयली पासून सहवास आसा. जो उदय पालयेकर पयली सरपंच म्हणून काम केल्लें आसा तो लोकां बरोबर पयली काम करून इल्लो मनीस आसा. ते कामाची पोच पावती म्हणून आयज मतदाराच्या रुपांतर मेळटली आणि आमकां विश्वास आसा की ती भरघोस मतान निवडून येतली.